सगळे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह ते आता CMाक मेळून येले। आज माननीय मुख्यमंत्र्यान कला राखण मंडळाक वेळ दिल्लो। एक 2-2.5 महिन्या पयलीं आमी तेजे कडेन वेळ मागलेलो आनी कांय आमचे डिमांड्स जे आशिल्ले ते प्रामुख्यान भितून कला अकादमीन जी कितें पडझड जाल्ली आसा जावं कला अकादमीची आज जी कितें स्थिती जाल्ली आसा तेजेर व्हायट पेपर दिवचो आमकां अशें म्हणून एक मागणी आसली आमची आनी ती मागणी प्रामुख्यान घेवन आमी आज मुख्यमंत्र्यांक मेळ्ळे। मुख्यमंत्र्यांक परत तीच विनंती आमी केल्ली आसा की सरकारी सोडून कोण तरी रिटायर्ड जज अशी एक प्रमुख धरून ती समिती ताणें करची तेजेर विचार करता म्हणून आमकां आयज मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा। आनी त्या शिवाय जे मुख्यमंत्र्यान पयलीं आश्वासन दिल्लें असेंब्ली हावसान की आपूण कलाकारांची एक कमिटी करतलो ती कमिटी येता त्या आठवड्याभरान करतलो म्हणून सांगला। आनी हो जो खर्च जाल्लो आसा आतां पर्यंत म्हणजे आमच्या कडेन जे डिटेल्स आसा त्या प्रमाणे आनी ते ऑथेंटीक आसा ते जवळ जवळ 70,000 सुमार 70 कोटी खर्च जाल्ले आसा। सो ते 70 कोटी जे आसा तितलेच खर्च जाल्ले आसा तेज्या वयर अजून जावंक ना अशें म्हणून आमकां सांगलां आनी ह्यान फुडें जावंक दिवचो ना। जे काम जाल्लें आसा आनी जर ते सबस्टँडर्ड जाल्लें आसा जाल्यार जेंच्यांनी केल्लें आसा तेंचे कडल्यानूच ते सारकें करून घेवपाचें असो एक डिमांड थंय आमच्या कला राखण मंडळा तर्फे आमी केलो आनी ते CMान एग्री केल्लें आसा। बेजिकली आमी जी डिमांड केल्ली ताजे प्रमाणे आनी आयच्या मिटिंगे भितर सगळ्यांत बरी गजाल आमकां दिसली की CMान मिटींग आपयतना फक्त आमचे बरोबर आयलो ना तर थंय प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू CM आशिल्लो फॉर्मर आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टर जो आज सेक्रेटरी एज्युकेशन आसा तो आशिल्लो प्रसाद लोलयेकर, त्या शिवाय PWDचे ऑफिसर्स आशिल्ले, त्या शिवाय GSIDचे ऑफिसर्स आशिल्ले, आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टर आशिल्लो, कला अकादमीचे ऑफिसर्स आशिल्ले, अशे तरेचे सगळे जे आशिल्ले ते सगळे ऑफिसर्स घेवन तांचे बरोबर आज आमची ही जॉयंट मिटींग जाली। आनी ह्या मिटिंगेक सगळी डिस्कशन्स केली। त्या डिस्कशना भितर आमी सगळे मुद्दे मांडले आमचे जे आशिल्ले व्हायट पेपराचे बरोबरूच बाकीचे मुद्दे आशिल्ले सगळे जावं ते स्ट्रक्चराचे बाबतींत जावं आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान जे एसेंब्ली भितर सांगिल्लें की 2004 साकून आतां पर्यंत ही सगळी डॅमेज जायत आयिल्ली आशिल्ली तर ती डॅमेज जी गव्हर्मेंटान केल्या ताजेर चवकशी जावची जी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान सांगल्या तें आमी मागलें। त्याच बरोबर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा नंतर मागीर जेन्ना ही सारकी करपाक घेतली रिनोवेशन करपाक घेतली ताजोय सगळो इन्क्वायरी रिपोर्ट जावचो म्हणून सांगलें आनी आमी CMाक एक गजाल सांगली की आमकां दिसता की रिनोवेशनाच्या नांवान जें कितें करपाक घेतलें तें रिनोवेशन न्ही तर तें डिमोलिशन प्लॅन जाल्ल्या भशेन सगळें काम जाल्लें आसा। स्ट्रक्चर काबार जाला, सावंड काबार जाला, लायट्स काबार जाल्यात, ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां वेवस्थीत सांगल्यो आनी त्यो सांगतकर CMान आमकां जें उतर दिल्लें आसा आनी ज्यो थारायला तें म्हणजे शक्य आसा जाल्यार ह्या शुक्रार पर्यंत म्हणजे ताचे पयलीं ताणें आनी एक गजाल सांगली की GSIDचो जो रिपोर्ट ताणें ऑलरेडी थंय 3 मेंबराची कमिटी अपॉयंट करून GSIDचो रिपोर्ट घेतिल्लो आसा ह्या गजालीचेर। त्या शिवाय IIT खंयची IIT ताणें सांगलें ना पूण IITक सांगल्या रिपोर्ट करपाक त्या IITचोय रिपोर्ट ह्या गजालीचेर येतलो जें काम जालां ताजेर IITचो रिपोर्ट येतलो। पूण ताज्या शिवाय CM स्वता सांगला की ह्या फ्रायडे पर्यंत आपूण एक कमिटी अपॉयंट करतलो, जमता जाल्यार ह्या आठवड्याक वा फुडल्या आठवड्या भितर आपूण कमिटी अपॉयंट करतलो। ह्या कमिटीचेर कला राखण मंचाचे मनीस आसतले, चार्ल्स कुरोया फावंडेशनाचे मनीस आसतले, बाकी म्हणजे ऑफिसर्स आसतले GSIDCचे वा PWDचे आनी कोण सगळे आनी हे सगळ्यांक घेवन कमिटी करतना ताणें ताणें सांगलें की आपूण खंयची तरी एक सेक्रेटरीक आपल्याक ही कमिटी हेड करपाक लायता तेन्ना आमी तांचे कडेन सामको स्ट्रॉंगली डिमांड केल्लो आसा की आमचो कोणाचो कला राखण मंडळाचो सोडात लोकांचो पसून आज सरकारी अधिकाऱ्यांचेर चवकशी करतना विश्वास उरिल्लो ना। तेन्ना तो विश्वास जर प्राप्त करपाक जाय सरकाराक जाल्यार सरकाराच्या भायलो मनीस एक रिस्पेक्टेड मनीस कितें तो जसो जसो गोवा रिजनल प्लॅना वेळार रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करतकर तेन्ना जे अपॉयंट केल्ले तेन्ना चार्ल्स कुरोया सारको एक रिस्पेक्टेड मनीस अपॉयंट केल्लो आनी ताजे अंडर ती कमिटी केल्ली आनी त्या कमिटीन सगळे रिपोर्ट सगळो तयार केल्लो। तशी तरेची कमिटी करची। कमिटी हेड करपा खातीर गव्हर्मेंटाचो ऑफिसर आमकां नाका, कमिटी हेड करपा खातीर कोण तरी असो एक रिस्पेक्टेड मनीस आसा तो मनीस आनी बाकीचे सगळे एक्सपर्ट घेवन हाजी ही कमिटी तयार करची
जे ताणें मान्य केलां की आपूण त्या गजालीचेर विचार करता, कोण कमिटीचो मेंबर ते सांगा. आमकांय ताणें सांगलां जाय जाल्यार तुमी नांव सुचयात आनी तेय बी करतले आनी त्या प्रमाणे ते कमिटी अनावन्स करतले. ती कमिटी जातकर कमिटी इमिजिएटली म्हयनेभरा भितर कंप्लीट म्हणजे इमिजिएटली आठवडो 2 आठवड्या भितर इन्स्पेक्शन करतली कंप्लीट. तें इन्स्पेक्शन करून ताजो रिपोर्ट तयार करतली आनी तो रिपोर्ट करून तातूंतल्यान जें कितें आसा त्यो गजाली जाग्यार घालतना आमी तांकां एक सांगलें की खंयच्या परिस्थितींत ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान पयशांचो दुरुपयोग केल्लो आसा, स्कॅन्डल केल्लें आसा. सो तो जो दुरुपयोग आसा तातूंत भितर आतां ते जाग्यार घालपा खातीर एक सरकाराचो पयसो खंय खर्च जावपाक जायना. जे ताणें सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी ती आसता 5 वर्सांचो आसता, काम करून सोंपना. 5 वर्सां पर्यंत तांणी ताजे ऑलरेडी थोडे पयशे जे आसात ते विथहोल्ड करून दवरिल्ले आसात आनी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपाक लायतले हें सीएमान आमकां उतर दिलां. एट नो एक्स्ट्रा कॉस्ट कॉन्ट्रॅक्टराच्या पयशांनी ते सगळ्यो गजाली जाग्यार घालतले हें उतर तांणी आमकां दिल्लें आसा आनी तें जातलें अशी आमी हांगा अपेक्षा दवरतात. आनी त्या हातूंतल्यान सद्याक सरकार जें कितें करता तातूंत भितर कितें करता तें आमी पळयतले. त्याच बरोबर आमी आनीक एक डिमांड केल्लो आसा की जशी ही कला अकादमी एकच न्ही, आज प्रत्येक तालुक्या भितर रवींद्र भवनाच्या नांवान कल्चरल सेंटर्स उबी जावपाक लागले. ह्या कल्चरल सेंटराक तांची कमिटी बिमिटी त्यो आसतातच, अध्यक्ष उपाध्यक्ष मंडळां, पूण ताज्या भायर जेन्युइन आर्टिस्टांची कसलीच पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट जायनासतना जेन्युइन आर्टिस्ट त्या तालुक्यांतले जे आसा तांकां घेवन एक मॉनिटरींग कमिटी स्थापन करची सरकारान आनी ती मॉनिटरींग कमिटी ह्याय बी स्ट्रक्चरांचेर. कारण वास्कोचें खबर आहा आमकां कितें जालें तें. वास्को परत नव्यान करपाक घेतलें, राजीव कला मंदीर मोडून परत बांदलें. थंय परिस्थिती अजुनूय वायट आसा. थंय थिएटर आर्ट स्कूल चलता, तांकां पसून थंय सारक्यो फॅसिलिटीज मेळनात. अशी तरेची प्रत्येक आनी थोडी मागीर रिनोवेशनाक वचचें पडटा वा कोण तरी अपग्रेडेशन करता तेन्ना ती सगळी कमिटी वा खंय कितें मोडिल्लें आसा कितें आसा जाग्यार घालपा जाय ह्या गजाली खातीर आर्टिस्टांची मॉनिटरींग कमिटी प्रत्येक तालुक्या भितर तांणी स्थापन करची रवींद्र भवना खातीर. ही बी मागणी मान्य म्हणजे आमी केल्ली आसा आनी ती सीएमान जाला की आपल्याक ती मान्य आसा, आपूण त्या दृश्टींतल्यान पावलां घालतलो. सो आमी सद्याक जी डिमांड केल्लो आमचो त्या डिमांडाच्या बाबतींत हो इश्यू सोंपलो अशें समजनात, उलट हो इश्यू आतां सुरू जाता आनी आतां ही कमिटी जी आसा ती कमिटी कशी घडटली, त्या कमिटीचो कोण हेड करतलो, ते कमिटीचो रिपोर्ट कसो सारको आसतलो काय ना हें सगळें. आनी ताजे बरोबर आमी तांकां डिमांड केला हें सगळें करतना जे सीएमान मान्य केलां की ह्यो सगळ्यो गजाली कला अकादमीच्यो जाग्यार घालसर कला अकादमी फूल फ्लॅश्ड त्या कॉम्प्लेक्साक सुरू जावची ना. मदीं रिपोर्ट आयिल्लो की कोण तरी कला अकादमी म्हणजे मिनिस्टरान अनावन्स केल्लें की कला अकादमी फुडल्या म्हयन्याच्यान रोखडीच सुरू जातली म्हणून. कारण थंय त्यो सगळ्यो गजाली डॅमेज जाल्ल्यो आसात, तांकां थंय फंक्शन जावपाक मेळपाना अशी तरेची परिस्थिती आहा. आनी मागीर सगळ्यो गजाली थंय एक फावट ऑफिस उरतकर परत मागीर तांकां हालोवचें पडटलें. ताजे पयलीं सगळ्यो गजाली जाग्यार घालून मागीरच फूल फ्लॅश कला अकादमी कॉम्प्लेक्स हांव उलयता तो तातूंत क्लासरूम्स एडमिनिस्ट्रेशन हे ते लायब्ररी सगळ्यो गजाली येतल्यो. त्यो सगळ्यो गजाली ताजे नंतरच स्टार्ट जातल्यो हें सीएमान आमकां उतर दिल्लें आसा. सो आमचे खातीर ही दीस इज अ बिगिनींग नाव आमच्या एज्युकेशनाचो. पयलो टप्पो हांगा जो आसा तो पयलो टप्पो आतां सुरू जाता. तो कसो जातलो तो आमी पळयतले आनी ताजे नंतर आमची मुखाल्ली स्ट्रॅटेजी आसा ती आमी थारायतले. तुमचे भितरले कोण आसतले भितर? म्हाका एक सांग, जर आतां तुमी कमिटी करतली, तुमी जे कलाकारांचें काम जालां तेजे भितर कलाकार काय हॅप्पी ना, ही जी कमिटी आसा ती कामाचे म्हणजे साऊंड सिस्टम हिची चौकशी करतली, गैरव्यवहाराची चौकशी करतली. ही कमिटी बेजिकली थंयचें जें कितें स्ट्रक्चर आसा नंबर 1, मागीर थंय बाकीच्यो तुगेलो एसी प्लांट, सावंड्स, लायट्स आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली रिस्टोर करपाच्यो, बॅक टू रिस्टोरेशन ज्यो आशिल्ल्यो त्या सगळ्या गजालींतल्यान त्या गजालीची जी आसा ती सगळी चौकशी करतले. मागीर त्या चौकशी भितर कितें येतलें की पयलीं कला अकादमी भितर कितें आशिल्लें, आतां कला अकादमी भितर थंय कितें जालां रिनोवेशनाच्या नांवान, ओके, आनी तें आयलां काय ना हें सगळें त्या रिपोर्टा भितर येतलें. आमी थंय आसात, आमी डेफिनेटली त्यो गजाली मागतले. तातूंत भितर ऑटोमॅटिकली त्यो गजाली येतल्यो ज्यो तुमी विचारतात सगळ्यो फायनान्शियली रेग्युलेटरीचेर आमी सांगलां एक पयसो एक्स्ट्रा सी मिटींग अशी की एकूच मिनीट केली मिटींग अशी की आमी जें कितें डिमांड केल्लें तें डिमांड तांणी आमचे आयकून घेतल्यात आनी तांणी एक रिस्पॉन्स दिल्लो आसा, ओके, हें जातलें म्हणून. सो आज तो रिस्पॉन्स जो दिल्लो आसा तांणी तो रिस्पॉन्स जो पर्यंत तडीक लागचो ना तो पर्यंत कोण सॅटिस्फाय आसतलो. उतराचेर कोण सॅटिस्फाय आसना, शेवटी एक्झिक्युशन जाता ताचेर सॅटिस्फाय आसता. वन मोर थिंग इज दॅट तुमची मिटींग जाली सीएमाक मेळ्ळें, मिनिस्टर आसूंक जाय आसलो दिसना तुमकां? सी आमी मागिल्लें की सगळ्याक घेवन येयात, ओके. आतां कशें आसता, फायनली कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली ऑल्सो फॉर नेम सेक,
सगळ्या गजालीचो हेड हो मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरच आसता आनी चीफ मिनिस्टर जो आसता तो चीफ मिनिस्टर कांय लोकांक रिस्पॉन्सिबिलिटी वांटून दिता आनी तो तांचेर विश्वास दवरून कामां करता. घडये कोणाचेर विश्वास आसा विश्वास ना त्या प्रमाणे तो आपयत आसतलो नासतलो बट फायनली ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथींग लिगली. तुमकां दिसता विश्वास Legal- ना तुमकां दिसता असा विश्वास त्या प्रमाणे तांणी आपले लोक आपयले आसतले कळ्ळें न्ही. इट इज अप टू हिम हूम टू कॉल फॉर दी मिटींग अँड हूम नॉट टू कॉल फॉर दी मिटींग. ट्रान्सपरन्सी आसतली आली म्हणून आमचे खातीर म्हत्वाचो लिगली इज चीफ मिनिस्टर. काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स इज लिगली नॉट रिस्पॉन्सिबल. Council of Ministers is not responsible for these things. It is Chief Minister who is responsible even for each and every minister. So Chief Minister was there. That was the main thing. Our demand. Why we are demanding meeting with Chief Minister? Because Chief Minister is the whole and soul. सो लास्ट टायम फाटल्या दिसांनी जे एलिगेशन मिनिस्टर जाता तेन्ना चीफ मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल म्हणटात. Chief, we always said government is responsible. Government is. We never said that one Govind Gowde is responsible because and we told him also that. This committee, I mean, that specific starting एक सांगले. Why we want somebody else? Because his PWD ministry is involved in this. They are the executing agency. They are the people who floated the tender. They are the people who are monitoring it. It is PWD who is doing it. Okay, it is just art and culture was just coordinating the thing. Main thing is PWD, which is right now headed by Chief Minister. So CM has given you assurance. What happens to IFI now? आता IFI हा न्ही एका देड महिन्यात. What do we know? IFIचे What do we know? That CM has to do. We are not conducting. I'm saying until and unless everything is put into place, it will not. That is up to him. No? What we have demanded is we have demanded. Yeah, correct. आणि CM has agreed की जोपर्यंत सगळी गजाली जाग्यार पडचे ना तोपर्यंत कला अकादमीचो फुल फ्लेज कॉम्प्लेक्स सुरू जावचो कला अकादमीचो. राईट नाव दी परफॉर्मन्सेस आर गोइंग ऑन देयर. You feel that before the IFI start of IFI, this will be. It is up to them. No, you feel this thing. ज्या भाशेन परिस्थिती आहा थंय. See, कला अकादमी भितर फायनली कितें जाता कला अकादमी भितर एडमिनिस्ट्रेशन आसता क्लासीस आसतात लायब्ररी आसता बाकीचें कितें आसता ह्यो सगळो कॉम्प्लेक्स थंय हाडपाचो आसा. तो कॉम्प्लेक्स तो पर्यंत थंय हाडची ना. ओके इवन इफीच्या टायमार कितें जाता इफीच्या टायमार हो सगळो कॉम्प्लेक्स नॉन फंक्शनल आसता कळ्ळें न्ही. दॅट इज अप टू देम टू डिसायड बिकॉज ऑडिटोरियम इज ऑलरेडी फंक्शनल. व्हाईट पेपर काढतलो व्हाईट पेपर तुम्ही मागले काढतलो हांव तेच सांगता की व्हाईट पेपर म्हणजे फायनली कितें आसा ह्यो सगळ्या गजालीची चवकशी करपाची. ज्या चवकशी खातीर आमकां एक मनीस जाय आशिल्लो. वेदर यू कॉल इट व्हाईट पेपर वेदर यू कॉल इट इन्क्वायरी रिपोर्ट ऑर कमिटी रिपोर्ट ऑर वॉट एवर वॉट इज इम्पॉर्टंट इज इन्क्वायरी. सो दॅट इन्क्वायरी कमिटी विथ अस विथ CCF अँड द गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स इट इज हॅपनिंग देन वी आर गोइंग टू सी वॉट हॅपन्स. तुम्ही नाव सजेस्ट करतले कितले पर्यंत सजेस्ट करतले नाव ते कमिटी हेड आणि सांगला जाय जाल्यार पूण बेजिकली ही हॅज टू डिसायड. He has to decide and he has agreed to think over that demand because we said that government officer कोणाकच नॉलेज ना ह्या गजाली विशीं. सो अशे तरेचे मनीस हाडून थंय अपॉयंट करा. काणकोण तेन्ना रवींद्र भवन बांदले तेन्ना 50 कोटीचे भितर बांदले तेन्ना आनी आतां कला अकादमी तेन्ना रिन्यूवलाक घेतले 70 कोटीचे हेजेर कितें म्हणटा तुमी? ना आमी ताजेर कांय स्टडी केली. We also asked CM what is the status of the open air auditorium. आता 1 वर्स जाला मोडला कितें स्टेटस आसा. तेणेन सांगला की आमी अजून प्लॅन करूंक ना प्लॅन करतले म्हणून. आता आनीक टायम लागतलो ते ओपन एअर बांदपाक. सो दिस इज फॉर युअर नॉलेज पासून गमपाक की ओपन एअर ऑडिटोरियम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर पेंजीम पीपल आनी तालिगांव रावतात कित्याक भुरग्याचे एक्टिविटीज जाता एन्युअल डे जाता. सो फॉर एवरी वन टू नो की द चीफ मिनिस्टर हॅज नॉट येट इंटरवीन इन टू इट की ते प्लॅन करपाक जाय कित्याक ते म्हणटा की सारकें जावपाक जाय एज पर द चार्ल्स कोरिया कायंड ऑफ लेआउट बी. पूण इतलो टायम 1 वर्स लागता प्लॅन करपाक. सो आमची मागणी आहा की बेगीन करपाक आनी टू प्लीज एक्झिक्यूट इट एट द अर्लियस्ट बिकॉज वी एज सिटिजन्स वॉन्ट दॅट ऑडिटोरियम टू बी ऑपरेशनल विदिन अ इयर्स टायम. So let's see. We will keep inquiring this as and when. So this is a question that we also asked this year. थँक्यू. कला राखण मंडळाचो कोण मेंबर आसतलो त्या कमिटीन तुम्ही सजेस्ट करतले? दोन मेंबर कला राखण मंडळाचे त्याशिवाय एक CCF आसा. स्पेसिफिक सांगला. चार्ज करूया Charles पाहिजे. Korea. थँक्यू.